हॅलो गोवा, वेलकम टू माय चॅनल गोवन एक्सप्लोरर. आज आम्ही असा कुडचोरे साऊथ गोवान. तर आज हांव तुमकां घेवन येयल्लो आहा रविंद्र भवनान. सो रविंद्र भवनान आमी आज कावी आर्ट, जी एक गोंयची हॅरिटेज आर्ट आसा. तर भरपूरशा पयली ओल्ड देवळांनी आमी ही आर्ट, कावी आर्ट पळयल्ली आसा. सो अशेंच आमी एक आर्टिस्टाक मेळपाक येयल्ले आसा. आणि या कावी आर्टाची आम्ही फुल इन्फॉर्मेशन घेतले, कसे ती करतात आणि सगळे इन्फॉर्मेशन दिवपाची तुमकां हांव ट्राय करता. तर माझ्या वांगडा रावात, फुल माझा ब्लॉग पळयात आणि माझा चॅनल सबस्क्राईब करात. तर हे आशिले आमची कावी आर्ट आणि आमचे चला तर मेळ्या आमच्या आर्टिस्टाक सागर नायक मुले. सर, वेलकम टू माय चॅनल. नमस्कार. हे असले आमचे सागर मोले, कावी आर्टाचे आर्टिस्ट. सर, आमकां ह्या आर्टा बद्दल कितें सांगात? हे सांगपाचे म्हणल्यार आमचे स्वताचे गोंयचे आर्ट. गोंयची आर्ट, हय. जशे आपल्या आपल्या स्टेटीचे आर्ट आसा, हय. महाराष्ट्रात मारली आसा, बिहारात मधुबनी आसा. सो तशेंच हे आमचे माती पासून तयार जाल्ले गोंयचे आर्ट. सो ही गोंयचीच आर्ट आणि भायर गोंयचे भायर आणि खंय करणार तशें? ना, गोंयचे भायर म्हणल्यार कितें जालें, एक्चुली हे 400 वर्सां पयलींचे अशे इतिहास जो मेळटा पळय न्ही, तितून अशें मेळ्ळा की 400 वर्सांची पयलींची हिस्ट्री आसा. ओके, ह्या आर्टाक. ओके ओके. पूण मदलो टायम असो येयलो की हे आर्टाक इतकें प्रमोशन मेळना, त्या आर्टिस्टाकूय प्रमोशन मेळो दिसता. ओके. आनी म्हाका दिसता ताका लागून ते आर्टाचो इतको प्रचार जावना, आनी ते आर्ट हांगसरल्यान गोंया भायर पावलें, म्हळ्यार कर्नाटकाच्या बॉर्डर आनी महाराष्ट्रा जावं केरला कोस्टल एरियान पावला. ओके. सो म्हाका दिसता थंय ते लोक आतां बरें करता, पूण तेंच्यान कशें जाल्यार आपली स्टायल हाडल्या, कर्नाटका स्टायल, आपली कल्चर मिक्स केला भितर, कल्चर मिक्स केला. आनी गोंयचे आर्ट आमचे आसून सुद्दां आमकां खबर नाशिल्ले खूब जाणां, ही सॅड थींग आनी ते मरत येताले, मरत येताले कित्याक ते उंचीचेर आसताले. हय. पयलींची आमची देवळां घरां जीं आसा पळय न्ही, तुमी बॉर्डर बी पळयल्या आसतल्यो अश्यो, पयलींच्या मातेच्या घरांनी चडश्यो, मातेची घरां देवळांनी, देवळांनी, देवळांनी सामके आसताले ते. सप्तकटेश्वर, सप्तकटेश्वराक आतां केला, आतां केला ही आर्ट. पूण फ्रॉम नॉर्थ गोवा टू साऊथ गोवा अशें तुमकां खूब पळोवपाक मेळटा, अस्तित्व आसा तितून. ओके. पूण तेजे आतां पडीक पडीक कशें म्हळ्यार मेंटेनन्स ना, येना मेंटेनन्स ना, म्हणजे पोरणी जाल्या पण पहिले आनी कोणा तेजे वॅल्यू नाशिल्ली, तितकं खबर नाशिल्लें, हय, थोडेच जाणांक खबर आशिल्लो. आनी कॉमन जे लोक आसा पळय आमचे, तेंकां चड तरी खबर नाशिल्लें की आमचे तांबडे माती पासून तयार जाल्ले हे आर्ट. तांबडी माती म्हणटा कित्याक काव म्हणल्यार तांबडी माती, हय. आनी तांबडी मातीच्यान केल्लें हें आर्ट. पयलीं कशें आसतालें, वंटीर आसताले. सो वंटीर उरले म्हणून ते कित्याक जेन्ना ओल्ड स्ट्रक्चर मोडटाले आनी नवे करताले पळय न्ही, हय, ताका लागून ते मरत येताले. सो आनी कोण आर्टिस्ट आसा पळय न्ही, तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवना. आनी तेजी मेन ती टॅक्नीक आशिल्ली कशी, वंटी मातीची वंटी, मागीर तेजे चुनो आसतालो तो आमचे हे आसा पळय न्ही, खुबी आसता, खुबे ते दोडोवन दोडोवन म्हळ्यार लासून कुसो घालप, कुसो घालप मागीर तेजो पावडर करप, हें करप, पुटी करप, ती लावप, आनी मागीर तांबडी माती लावप, तितून उदक घालून ती, आनी तेजेर मागीर कार्विंग करतालो, तेजे कार्विंग करताले मेटल टूल घेवन, ते डिझायन तयार करताले, अशें करून ते कावी आर्ट तयार जाल्ले. ओके. आनी तेजे कशें आशिल्ले, रिपिटेटीव डिझायन आसताले, परत परत तेच डिझायन, तेच डिझायन. सो 2019 जेन्ना कोविडाचो टायम आशिल्लो पळय न्ही, तेन्ना सगळे कडेन बंद आशिल्लें. सो हांवें एक नवरात्रीच्या टायमार एक अशें चिंतलें की एक सद्याक एक चित्र काडूं म्हणून. आनी म्हाजी जी प्रॅक्टीस आसा पळय न्ही, ती कशी आसा, म्हाज्या चित्रांच्यान गांव, आमचे कल्चर, आमचे लोक वाचोवपाचे. हय. सो कावी आर्टी तशेंच मरताले. सो 2019 तुमी सुरवात केली पळोवपाक गेले, 2019 नवरात्रांनी, म्हळ्यार तो म्हाका अशें दिसता म्हाजी जी जर्नी सुरवात जाली पळय न्ही, हय, कावी आर्टान आनी तांबडे मातयेन म्हाका सिलेक्ट केलो असो दिसता. सो म्हाजेर असो हें केलो, ती रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हाजेर ती हांगा येयली, हय, हें केली. आनी म्हाका तांबडे मातयेन म्हाका चूज केलो, तूं आपलो पुजारी जा म्हणून. हय. आनी म्हाका खूब बरें दिसता, हांव तिची म्हाका तिची पुजा करपाक, म्हळ्यार हांव हें पुजा कित्याक म्हणटा, हे चित्रांच्यान हांव पुजा करता आतां मातयेची, आनी प्रचारूय करता, आनी म्हाका खूब आवडटा मात तेचो प्रचारक म्हणून. ओके. आनी तिचो म्हाका इतको पुरेपूर असो आशिर्वाद चमत्कार केलो तेंच्यानी की थंयच्यान
बूम पिरियड म्हजो सुरू जालो आनी सगळे कॉमन लोकां मदीं पावलें हांवें जें एक्सपिरिमेंटल कितें केल्लें हांव एक्सपिरिमेंटल म्हणटा कावी आर्ट जें आसा पळय न्ही तें कॉन्टेम्पररी कॉन्टेम्पररी म्हळ्यार आतांच्या टायमा प्रमाणे हांव कितें कितें फुडें व्हरपाक शकता हो म्हाका सदांच हें आसता 80 वर्सां कामाक पडटा सो हांव खूब एक्सपिरिमेंट करता जे पयलींचे पॅटर्न आशिल्ले पळय ते सोडून आतां न्यू पॅटर्नान कितें करपाक शकता कितें हे आतां तुमी आतां हो वर्कशॉपूच पळयात न्यू जनरेशना खातीर हे भुरगे आसा ते हे सामके नवे भुरगे हय हितून कोण चडशे फायन आर्ट केल्ले बी ना पूण हे आतां तुमच्या स्टुडंट्सांनी काडला स्टुडंट म्हणल्यार वर्कशॉपा भितर स्टुडंट मेळ्ळे हय आनी सांगपाचे म्हाका खूब उमेद जाता कुडचड्यार हो भाग आसा पळय न्ही हो आर्टाक लागून तितको फेमस ना हय पूण तरी पूण तेंचे जे हे आर्ट पळयल्यार वन ऑफ द वेरी सक्सेसफूल फुडियो ऑफ माय लायफ ओके वर्कशॉपा भितरलो आनी खूब बरें दिसता की हे भुरग्यांनी आतां समज जर फुडें कंटिन्यू केल्या न्ही खूब उदरगती जातली आनी सावड्डे कितें तरी नवी उदरगत जातली सावड्डे कुडचड्या सो हे जे हो जो वर्कशॉप 5 दिसांचो वर्कशॉप आशिल्लो बीजेपीच्या युवा मोर्चान घडयल्लो ओके आनी खूब बरें दिसता म्हाका की कॅनवसाचेर आमी हे केला पयलीं उंटींचेर आसताले हांव ते कितें करता जेन्ना 2019 म्हाका जेन्ना प्रसिद्धी मेळ्ळी लोकांनी म्हाका वांगडाच कावी आर्टिस्ट म्हणून टॅग हो आपल्या लोकांनी दिलो तुमकां कावी आर्ट म्हाका तेंच्यांनी एक सगळे कावी आर्टिस्ट कावी आर्टिस्ट आनी जेन्ना 2019 प्रायम मिनिस्टराक ही गजाल कळ्ळी तेन्ना तेणें ती मन की बातान उलयली थंय उलयतरी तेजो असो गोल्डन पिरियड सुरू जालो ओके कावी आर्टाचो कावी आर्टाचो तो प्रायम मिनिस्टर आसा पळय न्ही ते म्हाजेर ऑलमोस्ट 1.5 मिनिट सुमार उलयले आमचे कावी आर्टाचे हय सो तेका आनी ग्लोरी येयली हय आनी थंयच्यान मागीर आनी म्हाका खूब जाण हें करपाक लागले मोटिवेट करपाक लागले खूब जाणां म्हाका हॅल्प केलो कामाक लागून आनी हांवूय तितको एटॅच जालो आनी माती वांगडा मागीर आतां रिसंटली फाटल्या म्हयन्याक 100वो प्रोग्राम जालो मन की बाताचो नॅशनल कॉन्क्लेव ओके किशें इंडियेचे सगळ्या 100 लोकांक इनवायट केल्ले दिल्ली भारत सरकारान तितून भितर गोंयचो फक्त हांव एकटोच आशिल्लो आनी आमची कावी आर्ट केल्ली पळय न्ही ती ऑफिशियली मुवमेंटो म्हणून वायस प्रेजिडेंट दवरून वायस प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया ते सगळे अदर डिग्नेटरीज आसा पळय न्ही तांकां ते ऑफिशियली मुवमेंटो म्हणून कावी आर्ट दिली थंय हो आनीतच हें जालो ती वाडली आनी रोखडोच तेंच्यांनी जेन्ना हांव थंय दिल्लें तेन्नाच म्हाका हांगसरल्यान कळयलो बीजेपीच्या युवा मोर्चाच्या की आमकां वर्कशॉप जाय म्हणून आनी बरें म्हणलें करुया तेंची उमेद तेंची खूब आशिल्ली बीजेपीची गोवर्मेंटाचो तुमकां खूब साथ मेळ्ळो खूब साथ मेळटा भरपूर मेळटा सद्याक तरी खूब मेळटा आतां सुद्दां युवा मोर्चा युवा मोर्चा बीजेपी युवा मोर्चाचो इनिशिएटिव्ह घेवन तेंच्यांनी बरो बरो म्हाका अशें दिसता अशें जर सगळ्यान जर अशें आसता एक प्लॅटफॉर्माच्या अंडर जावं एक बॅनराच्या अंडर काम करपाक जाय मीस वाट म्हणून काम करपाक जाय रिजल्ट वर्क हय पार्टी हें सगळें बरें आसा हय मीस वाट म्हणून जेन्ना काम करता पळय तेका रिजल्ट हो मेळटा सारकें इतकें बरें काम इतकें बरें दिसता सो हें म्हाका पयलीं दिसलें हें तुमी काडला आर्ट पूण आतां आयकतकीर तुमच्या भुरग्यांनी काडला बोडकेश्वराची मुर्ती तुमी पळयतले म्हापशा प्लस हें आमचें पर्वता वयलें देवूळ इतलें सुंदर तेंच्यांनी ड्रॉ केलां हें आतां सर ही ड्रॉइंग आसा न्हू हें कसलें बॅकग्राउंड कितें घेतला पयलीं तेका आमी कॅनवास घेतले हय दोन तरेचे एक एक भुरग्याक दोन तरेचे सायटीचे दिल्ले एक राउंड आनी एक स्क्वेअर हय आनी तेका थीम कितें दिल्ली कॅनवास म्हळ्यार कसो तो लाकडाचो मटेरियल की कॅनवास म्हळ्यार एक्चुली कपड्याचो आसता कपड्याचो मटेरियल ओके आर्टाचें म्हळ्यार पेंटींग बी करता यूज करता हय हय सो तेका लायफ चड आसता म्हणून चड टिकता हो यूज करता मटेरियल आनी हेजे पयलीं अशें कोणी करूंक नाशिल्लें हय कॅनवास आतां आमी करता पळय न्हू म्हाजी प्रॅक्टीस ही नवी सामकी आनी ती हांवें ह्या भुरग्यांक दाखयली ओके आनी तेंकां सब्जेक्टी तेंकां फ्रिडम दिल्लें भरपूर तेंकां दोन सब्जेक्टी दिले एक तुमकां जाय ते तुमकां ती मनांत दिसलें काडा दुसरो सब्जेक्ट कुडचड्या वयलें कितें तुमकां बरें दिसता पळय न्ही फेमस म्हणून सो दोन हांवें आसा आतां तेंच्यांनी आनी कशें आसा भुरग्यांनी सगळ्यांचो जॉय कितें आसा पळय न्ही तो तुमी ह्या चित्रांनी पळोवपाक शकता आनी हें जें चित्र करता पळय न्ही हेका कशें आसता एक पयलीं हांगा गांव लायला
बुट्टी लायल्या मातयेचं. ही जी माती असं पहिले ही कुडचड्यावली माती. हा ही कुडचड्यावली माती. आणि स्पेशली कित्याक घेतला हांगसर कुडचड्यार फक्त मायनिंगा लागून वळखता. आनी तेच मायनिंगाची माती चित्र केल्या. हय सर तीच माती हांगा आर्टान पावल्ली आसा. आर्टान ते स्टेट लेवलाचे पावल्ले आसा. सो आनी वॉकिंग रिजल्ट पळयता आनी तेका हेका ब्रश म्हणटा तसं कोणी यूज करूना. ब्रश कोणी यूज करूना. निडल म्हणजे सुयाचे दाबण. हा हे म्हणटकीर सुयेचेर काडप. ओके ओके. दाबण म्हणल्यारच ब्रश. हय. आनी अशें करून हें चित्र तयार केलें. आनी हो 5 दिसांचो वर्कशॉप आशिल्लो. 5 दीस भुरग्यांनी बरो रिस्पॉन्स दिलो सगळ्यांनी. आनी हो जो आयज रिस्पॉन्साचो जो रिजल्ट आसा तो हांवें खबर आसा. हय. आनी मुखार सर तुमचें कितें मुखार तुमचे कितें आनी खंय वर्कशॉप आसतले कोणाक गेले कशें आसा. म्हाका कितें गोंयान भितर कॉमन लोकां मदीं पावोवपाक जाय. कावी आर्ट कशें आसा. कावी आर्ट जितके कॉमन लोकां मदीं पावता तितके तेजो अवेरनेस. हय हय. तितके चड जाण भुरगे काम करतले. ओके. म्हणटा म्हाका ते आमच्या जगा मदीं पावपाक जाय. हांगसर जर हे भुरग्यांनी काम करपाक गेले न्ही हांव मागीर हांगसर सोडून हांव दुसरे कडेन काम करपाक शकता. हय हय. आनी जाता तितके कशें आसा एज एन आर्टिस्ट म्हणून म्हाजें हें कर्तव्य की हें आर्ट अख्खी जगा मदीं पावोवपाचें. सो हांव मागीर म्हाका तेंच हांव म्हाका इतकें जाता तितकें आमचें इंडियन आर्ट. आतां हांव गोवन आर्ट म्हणलें न्ही. गोवन आर्ट म्हणलें न्ही जाल्यार गोंयाकूच उरतलें. गोंयाकूच उरतलें. इंडियन आर्ट. इंडियन आर्ट म्हणलें न्ही जाल्यार तें इंडिये भितर इन्क्लुडीड जातलें. आनी आतां कशें आसा GI टॅगाक लागून सद्या फटफटी चालू आसा. गव्हर्मेंट हें करता की अप्लाय करतलो तेका लागून. सो अशें जर जालें न्ही जाल्यार तो GI टॅग रोखडोच मेळटलो. आनी आमचें हें आर्ट आसा पळय गोवन आर्ट ऑफिशियली गोवन आर्ट म्हणून गोवन आर्ट हय टॅग मेळटलो. आनी तुमी हें सगळें पळोवपाक शकता भुरग्यांनी कशें कितें हय भुरग्यांनी काडलेलें. हय. सो सुरवात आमी त्या मिकी माउसा कडल्यान करया. सुंदर असं ड्रॉईंग आहात ते. आणि सगळे डाबण यूजच करून काढता न्ही तुम्ही पहिली त्याला फुल मुद्दम कार्विंग. हांव कार्विंग दाखयले कशें कितें कार्विंग डिझाईन दिसतले हांगा दिसतले हांगा दिसतले मुद्दम पळय कशें सो हे पळया बारीक फूल डाबणाचेर काडलेले आसा फूल. सो हे काडप इतलें मुश्कील की ओके. ताजमहल एक आसा. पांडा पर्वत मंदिर बोडवेश्वर सागर नायक थँक्यू तुमच्या इम्पॉर्टंट इन्फॉर्मेशनाक लागून. सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी हांव अशें सगळ्यां कडेन तुमचे कडेन मागता तुमी ह्या आर्टाक अशेंच अशें प्रोत्साहन दीत रावात. गोंयच्या आर्टाचें नांव फुडें काडात आनी कितें तरी अशें मातयेक रावा आपलें काम करात. खूब बरें दिसता. ओके बरें करूं. ओके सर. गोवन एक्सप्लोरर ह्या चॅनलाक तुमी मुद्दम सबस्क्रायब करात, लायक करात, शेअर करात. आनी अशेंच सगळे युट्यूबरांक तुमी अशें मोटिवेट करात. आनी हांव तुमकां बेस्ट विशीज म्हणटा तुमची अशीच जर्नी फुडें फुलोवं आनी अशीच फुडें वचोनी. देव बरें. थँक्यू.